भोवमंगळा स्वर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय तुजो विश्वासी मोग तुवें आमकां दाखयलाय सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुका आराधन करूंक आनी तुजें उतर आयकूंची ती कृपा तुवें आमचेर वतलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता एका वेळार तुजी वळख नासतना आमची काळजां धारूण जाल्ली आज तुजी वळख दिवन तुवें आमची काळजां विश्वासान भरलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता एका वेळार तुजी खरी वळख नासतना आमच्या लागीं कितेंच नासलें पूण आज तुका वळखल्या वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर हर एक रितीचें आत्मीक आशिर्वादा तुवें आमचेर वतलाय आनी तुवें आमकां दादोशी केलाय ह्या पसती आमी तुका अर्गां दिता संवसारांत कांयच भरवसो नासतना आमी जीव नासल्या पूण आज तुवें आमकां एक भरवसो दिलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तें बरोवन अमतोचें तें जिवीत आसा म्हूण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पसती तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमंगळा बापा तुका आयकूंची कृपा दिल्ल्या पसत तुका अर्गां दितना ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्यान ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन तुमची ही सुवार्ता चलोवन आसाय ह्या पसत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता पसत ह्या जेजू पसत आमी तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता आमेन रक्तान शेणयलेलो दगलो तो नेसल्लो देवाचो शब्द म्हणून ताचें नांव त्याच देवाचो शब्द ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आयकूंक हांगासर आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो देवान आमकां कोणायकी नातलेलें एक वर्तें देणें दिलां वय मू आनी तें देणें जावन आसा उलोवचें देणें कसलें देणें उलोवचें तुमकां रेखलें की उलोवंक येता गी वय वय मू खंयच्याय मनजातीक सुकण्याक सावजाक जीवदाळीक नातलेलें तें वर्तें देणें आमकां देवान दिलां आनी ह्या उलोवण्या वरवीं मनीस बरें बरें उलोवन जायत्यांकी खुशी करन संतोश करन आपणा तें आकर्शीत करता वय मू उलोवण्या वरवीं जायत्यांकी तो संतोश हाडयता आनी आपणा तो आकर्शीत करता आनी तुमी जाणात थोडे आसात अनेकल्याचो आवाजान उलयतात वय मू कोणी गी मंत्री गी कोणी गी हिरो गी कोणी गी व्हड मनीस गी ताच्या आवाजान उलोवन म्हणजे ताका मिमिक्री म्हणटात वय मू अनेकल्याचे आवाज काडन मिमिक्री करन उलोवन ताजो ताळ्यान उलोवन जायत्यांकी आकर्शीत करतात आनी जायत्यांकी मानवाच्या बरें ते उलयतात आनी थोड्यांकी तुमी पळयलां फिल्मां पळोवन ह्या फिल्मांत डायलॉग मारतात हे फिल्माचे डायलॉग तांणी मारिल्ल्या बरींच मारन जायत्या लोकांक आकर्शीत करन जायत्या लोकांक तांणी आयकोनच्या बरीं करतात वय की न्हय थोडीं पळया फिल्मां पळोवन त्या हिरोन त्या खेळगड्यान त्या प्लेयरानच उलयल्ल्या बरीं उलोवन जायत्यांकी आपणा ते ओडतात आनी तुमी पळयलां हे तुमी जाणात थोडे डॉक्टर आसात वय मू आतां पिडेस्त आसात डॉक्टर लागीं पिडेस्त येतात आनी मारेकार पिडेन ते वळवळो नासतात पूण हो पिडेस्त डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार तो डॉक्टर इतली बरी उलयता गी उतरां जावंक पुरो तो मारेकार कॅन्सर लास्ट स्टेजीर आसा म्हण चिंतया तो डॉक्टर इतल्या बरी उतरां उलयता कांय जायना भिये नाका ही पिडा तुका कांयच करूंक शकना तुज्या बरी जायत्यांक ती पिडा आयला ते गूण जावन फाटी गेल्यात तुंय गूण जाताय बरो जाताय म्हणटना तशें खाली उतरां आयकूनच पिड्यांत बरें जावन आयिल्ले आसात गिनांत त्याच धैर्यान पळय एका मनशाचें उतरां एका पिडेस्ताक लेगून बरो जाता म्हणून तो भरवसो दितात मात्र न्हय आनी थोडीं आसात तीं उतरां कंतरा रुपार पदां रुपार गावन बरो ताळो लोकांक दाखोवन जायत्यांकी आपणास अशीं ओडलेलीं आसात दिनात जायत्यांकी तांचो ताळो आयकूंकूच कितलीं जाणां मोगाळ भावा भयणी तांकां आकर्शीत करनासत आनी थोडीं जाणां तुमी आसात उलयतना इल्लेशें चुकोवन उलोवन गी हेरांक दुखोवन गी त्या उतरां वरवीं दूख हाडटलीं आसात गिनात पळया मनशाच्या उलोवण्या वरवीं एकल्याच्या काळजाक संतोशूय जाता आनी मनशाच्या उलोवण्या वरवीं एकल्याच्या काळजाक दुखूय जाता तुमी पळयलां कुटुंबांत सांगातात जीव नासतात बरें नासतात पूण एका मनशाच्या एका ल्हान उतरा वरवीं ती सगळीं कुटुंबां विंगड जाल्लीं आसात गिनात आसात एका उतरा खाली एक उतार कारण ते मनशाचें उलोवणें दुखी हाडटा संतोशूय हाडटा आनी एक एक फावटी मनीस एक एक फावटी असो उलयता गी ताजें उलोवणें इतलें गंभीर आसता गी तें उलोवणें आयकूंक तांकां नासतना जीवघात केल्ले आसात गिनात तीं उतरां म्हाका आयकूंक जायनात म्हणून वचून जीवघात केल्लेय आसात
जायत्यांनी सांगितले तुम्ही ऐकायला जाऊंक पुरो एक मार म्हणे मार सैबा खाता असली उतरा मात्र तू उलय नका म्हणून थोड्याने सांगितले आम्ही ऐकायला जाऊंक पुरो. तर मोगळ भावा भयणीनो आज आम्ही ऐकूया आमच्या मातयेच्या मनशा लगी असल्या ह्या उतरांत इतली सकत आसा बोळ आसा जाल्यार देवाच्या उतरांत आनीक कितली सकत ह्या बोळ आसचें ना वय की न्ही. ह्या मातयेच्या आयदनांत असलेल्या मनशाच्या उतरांक जर इतली सकत आसा इतलें बोळ आसा तो दुखी हाडूंक शकता मनशाच्या काळजाक संतोशी हाडूंक शकता जाल्यार देवाच्या उतरांत कितली सकत आसची ना कितलें बोळ आसचें ना ह्या विशयात आज आमी आयकूया. पयलीं आमी मोठव्यान आयकूया मनशाक उलोवणें दिल्लें कोणें उलोवंक शिकयल्लें कोणें देवान वय मू. आमी हाज्या पयलीं आयकलां मोइजे देवाची परजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसलेल्या वेळार देव मोइजे कितें म्हणटा वच आनी म्हज्या परजेक पाराव्यात सुटोवन भायर हाड म्हणटा. त्या वेळा मोइजे कितें म्हणटा निजे कितें काय उलोवंक येतलें गी येतलें वय मू. 40 वर्सां तो रायाच्या घरा आसलो बरें ताका उलोवणें उलोवंक येतलें. उपरांतली 40 वर्सां तो आपल्या मांवांचे जेत्रूचे बकऱ्या फाटल्यान गेलो. आतां 40 वर्सां एकलो उलोवचें बंद केल्यार मागीर ताका उलोवंक येता गी. तुमी खंयची भास पळया मनीस उलयते रावल्यार आयकते रावल्यार ताका उगडास आसता वय मू. तुमी खंयची भास उलोवची बंद करा सोड सोडा तुमकां दीस वेता वेताना ते भाशेचो उगडास कितें जाता तो उगडास वेता आनी तुमी भास ती विसरातात. म्हयजेक तशेंच जाल्लें. 40 वर्सां तो बरो उलोवपी बरें तो उलयतलो. उपरांतली 40 वर्सां त्या रानांत दोंगरार बकऱ्या फाटल्यान वचून उलोवचें कितें जालें ताका उलोवणें तो विसरालो. त्या वेळार देव कितें म्हणटा आमी आयकूया. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 4:11 आनी 12 वास. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें एक्सोडस चॅप्टर 4:11 आनी 12 ताचे वयली वळ वास बे वयल्या वळीतल्यान वास. मोइजेन सर्वेस्पराक म्हळें मोइजेन सरेस्पराक म्हळें सगळ्या म्हज्या जिणेंत हां हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय हां जावं हाच्या आदीं हां जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्या उपरांत हां म्हजें उलोवणें सवकास हां सुडाळ उलोवंक कसो म्हज्यान जायना. हां तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें हां म्हजें उलोवणें सवकास सुडाळ आनी स्पश्ट उलोवंक म्हाका जायना म्हणटाना देव ताका म्हणटा मनशाक उलोवणें दिता तो कोण हां ताका मोनो वा बेरो दिश्ट आसलेलो वा कुरडो करता तो कोण हां नेंगी तो हांव सर्वेस्पर उलोवणें दिता कोण सरेस्पर वय मू. तो उलोवणें दिता मात्र न्हय तुवें कितें उलयजें म्हणून सांगता गी सांगाना. उलोवणें दिता मोइजेक आनी तुवें वचून कितें उलयजें तेंय तो सांगता. आतां म्हाका ताणें हांगा धाडलां जाल्यार उलोवंक ताणें धाडलां वय मू. खाली उलोवंक धाडलां मात न्हय तुमचे म्हाका रुब्यार रावन कितें उलयजें म्हणून ताणें म्हाका आतां सांगून धाडलां मोगळ भाव भयणीनो. तुमकांय तशेंच तुमकां उलोवचें देणें दिलां मू सगळें कितें आसा मू. उलोवचें देणेंय तो दिता सांगाता तुमी कितें उलयजें तें तोच दिता उतरां. आमी आयकूया विलापाचो बूक अवस्वर 3:30 आनी 8. बरें या वायट सगळें सरेस परतावन येता म्हणटा तोच उलोवणें दिता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:38 वास. बरें आनी वायट महोन्नताच्या तोंडांतली येतात न्हय? महोन्नताच्या तोंडांतलीं येतात न्हय गी म्हणटा. बरें कोणाच्या तोंडांतलें येता आतां पाड या वायट कोणाच्या तोंडांतलें येता कोणी उलयनात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा बरें ताच्या तोंडांतलें येता पाडी देवाच्या तोंडांतल्यानच येता म्हणटा. कित्याक गी म्हणल्यार देवान सांगलें तुमी आयकलां न्ही गी तूं म्हाका विधेय जाल्यार तूं जियेतलोय म्हाका अविधेय जाल्यार तूं कितें जातलोय मरतलोय. बरें आनी पाड जिवीत आनी मरण सगळें देवाच्याच महोन्नताच्या तोंडांतल्यानच येता म्हणटा. पूण आमी कितें उलयता पळया उलोवच्या पयलें देवाक कळीत आसा गी ना. आमकां उलोवणें दिल्लें कोणें देवान देखून उलोवच्या पयलेंच देवाक कळीत आसा. तूं काळजांत चिंताय पळय तें उतार जिबेर येवच्या पयलें सरस्पर जाणा खंय आमी कितें उलोवंक वेता म्हणून. साम 139:4 वाच. किर्तनाचो बूक अवस्वर 130 आनी 9 चवथी वेळ आमी आयकूया. म्हजे जिबेर उतार अजून ना तरी जिबेरी अजून उतार ना तरी तूं सर्वेस्परा तूं सरेस्परा तें सारकें जाणाय. पळय आनी गे काळजांत चिंतलाय तें उतार जिबेर तुज्या येवच्या पयलें कोणाक कळीत जाता. तूं आतां अशें उलयताय म्हण ताका कळीत आसा मोगाळ भावडीनो. देखून ताका मानवानांतलें उलोवणें आमी चिंतलां जाल्यार उलयता जाल्यार ताणें तो रावोंक शकताय सकाना रावोंक शकता तो. देखून केदाळार आमी बरें उलयजे आनी बरें चिंतीजे म्हणून आमी आयकलां वय मू.
देखून मोगाळ भाव भयणीनो आतां पळय मनशाक उलोवची सकत दिला उलोवचें देणें दिलां मात तें मनीस कितें उलयता ताका कळीत आसा आतां देव उलयता गी उलोवना देव उलयला गी तुमी आयकलां गी आमी आयकलां गी आमी आयकोवया देव उलयता गी उलयना गी आमकां तें आयकूंक जाता गी आमी पळोवया जॉन चॅप्टर 5:37 जेजू कितें म्हणटा आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वस्वर 5:30 आनी 7 जेजू कितें म्हणटा ताका आयकतल्यांक आमी आयकोवया त्या शिवाय आं म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशयान साक्ष दिल्या आं पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकूंक ना पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकूंक ना ताचे मुखामळी तुमी केदींच पळोवंक ना तुमी ताचे मुखामळ केदींच पळोवंक ना म्हणटा जेजू त्या लोकांक बाप उलयला पूण बापाचो ताळो कोणेंच आयकूंक ना म्हणटा आनी बापाक कोणेंच पळोवंक ना म्हणटा पळया आतां पोरन्यासोल्ल्यान जावन देव आब्राहामा लागीं उलयला इजाका लागीं उलयला मोइजा लागीं उलयला आनी दाविदा लागीं उलयला कसो उलयला देव डायरेक्ट उलयला गी डायरेक्ट देव उलोवना हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 1 पयली वळ आयका देव कोणा लागीं डायरेक्ट उलोवना म्हणटा येद्दोळ पर्यंत जेजू क्रिस्त पृथ्वीर येता पर्यंत देव कोणा लागीं डायरेक्ट शिदा उलोवंकूच ना हिब्रू चॅप्टर 1:1 वाच आदी मागा हां परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो आतां पुर्वज म्हणटना अब्राहम मोइजे दावीद आनी इजाक जाकोब हांच्या लागीं कसो उलयल्लो देव कित्याक ना डायरेक्ट देवान उलयल्यार ताणी ताजो ताळो आयकोवच्या बरी ना डायरेक्ट देवान उलयल्यार ताणी तें सुसून घेवच्या बरी ना देखून प्रवाद्या मुखांतर तो उलयलो आनी आब्रामाच्या काळार प्रवादी ना जाल्यार तो कसो उलयल्लो दुतां मुखांतर उलयल्लो दुतांक ताणें धाडिल्लें पळया कित्याक देवाक डायरेक्ट देवाक आयकूंक जायना कित्याक कोणाकी आयकूंक जावना डायरेक्ट कारण कितें आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 9 चवथी वळ आमी आयकोवया कित्याक देवाक डायरेक्ट आयकूंक जायना व्हडल्या रायांक या मुखेल्यांक या पदवेदारांक जावना कित्याक आमी आयकोवया साम 29:4 वाच सर्वेस्पराचो ताळो पदवेन गणगणता सरेस्पराचो ताळो पदवेन घणघणता सर्वेस्पराचो ताळो सरेस्पराचो ताळो प्रतापान भरला कसो भरला तुमी गडगडो आयका लागीं जगलांनी आयका लागीं मोगाळ भावा भयण्यानो ताजो ताळो म्हणल्यार अशें घणघणता म्हणल्यार घडघड्या बरी जगलांनी मारिल्ल्या बरी पृथ्वी कितें जाता खामता पर्वत मेणा बरी घळतात म्हणटा सरेस्पराचो ताळो आयकून खंयच्याय मनशान तो डायरेक्ट आयकूंक जायना तितलो भिरांकूळ ताजो ताळो जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 10:12 आनी 13 वाच जेरेमिया चॅप्टर 10:12 आनी 13 आमी आयकोवया ताजो ताळो म्हणल्यार कितें जाता पळया देव उलयतना कितें जाता पळया आपल्या पदवेन ताणें पृथ्वी रचली आपल्या पदवेन ताणें पृथ्वी रचला आपल्या जन्मयेन संसार स्थापीत केलो जाणवायेन ताणें संसार स्थापीत केला आनी आपले बुद्धवंतकायेन आनी आपल्या बुद्धवंतकायेन मोळाब विस्तारले मोळाप ताणें विस्तारलें तो गडगडतना पळया तो घडघडताना मोळबावयले उदक गर जाता आमी कितें म्हणटा उलयतना म्हणटा वय मू देव उलयता म्हणल्यार तो घडघड्या बरी आनी घडघडताना देव उलयतना मलबा वयलें उदक कितें जाता गर जाता गरज जाता पृथ्वीच्या शिमांतावन तो कुपा वयर हाडटा पृथ्वेच्या शिमांत हांव तो कुपां पळयल्यात मग मोढा ती कोण वयर व्हरता सायंटिस्ट गी विज्ञानी गी आतां तुमी येताना दव पडटा वय मग बरो तो दव पडाचो कोण करता सायंटिस्ट गी मेडिकल सायन्स गी न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो ती देवाची पदवी देवाची सकत तो कितलो बुद्धवंत या जाणवाय म्हण ताच्या कृत्यांनी तो दाखयता आनी 13 वळीन बाकी आसा गी पावसा खातीर तो जग लावणे जग लायता पळया जगलांनी आयकला मू सट्ट सुट्ट कर कशें मारता वय मू भिरांतीन भरता मोबायलाला खांड उडयता वय मू ताजी सकत तो कशी दाखयता पळया आनी गडगड्यांत आनी जगलांत आनी आपल्या भंडारांतले वादळ भायर हाडटा ताज्या भंडारांत कितें आसा आमच्या एकावंटांत पयशे आसात वय मू ताज्या एकावंटांत वारे वादळ सुनामी भुंयकांप ताणें एकावंटांत दवरला मोगाळ भाव भयण्यानो हें देवाच्या एकावंटांत आसा देखून मनशाच्या उतरांतच इतलें बळ आनी सकत आसा तर सर पदवेदाराच्या उतरांत कितली सकत आसा कितलें बळ आसा आनी वडोली भावान उल्लेख केलो ही उतरां आयकूंक येताल्यां तें सरस्वर प्रसन्न जाता म्हणून कितें जाता ह्या पदवेदाराक ह्या सक्तेवंताक मोगाळ भावा भयणीनो आमी आयकतना आमी कितें जाता
प्रसन्न जाता ताजी सकत आमच्या थंय ती एक जाता. आमकां तो आशिर्वादाने बेसावानी भरता. आमी आतां कोणाक आयकोन आसा पळय ताज्याचे की सर पदवेदारांनी कोणी आसा की कोणी ना ताका आमी आयकोन आसा. देखून मोइजे इजिप्तांत आसतना त्या देवाच्या परजे लागीं केदाळारी सांगतलो तुमी देवाक आयकूंक जाय, देवाचो पाटलाव करूंक जाय म्हणून. वय मू त्या दाडा लोक कितें म्हणटा जाणान की ह्या देवान आमच्या लागीं उलोवचें नाका, आमच्या लागीं कोण उलय. असलो भिरांकूळ ताळो आमकां आयकूंक जायना म्हणटा. आमी आयकूया निर्गमनाचो बूक 20:19 वळू. तो लोक कितें म्हणटा पळया, देवाचो ताळो आयकूंक जायना म्हणटा. एक्सोडस चॅप्टर 20:19 आमी आयकूया. तांणी मोइजेक म्हळें, तूं आमचे कडेन उलय तूं आमच्या लागीं उलय आनी आमी तुका आयकतले. आमी तुका आयकतले. पूण देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका. देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका. तो उलयत जाल्यार तो उलयत जाल्यार आमी मरतले. पळय आनी की आमकां हे उतर आमी जिवीत दिता म्हणटा वय मू ते जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळ्ळां. देव डायरेक्ट उलयतना आमी आयकूंक. देखून हांगा कित्याक फादर जेरीक तांणी उबें केलां, आमकां 5 भावांक तांणी उबें केलां. ह्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यांनो, कित्याक ताणें प्रवाद्यांक धाडिल्लें, सेवकाक धाडिल्लें. पळया देवान आमकां रचलां आनी कुडीचे विश्वे दिल्यात वय मू. पूण हर एकांत एक लिमिटेशन म्हणजे आसा की ना. आतां आमकां दोळे दिल्यात, दोळ्यांत एक इतलोच उजवाड म्हणून आमी पळयत वय मू. आतां ह्या संवसारांत थोडे मर्कुरी लायट आसात. क्रिकेट स्टेडियमांत, वॉलीबॉल खेळच्या स्टेडियमांत तुमी पळयल्यार पॉवरफूल मर्कुरी बल्ब आसात. हे आमी पळोवंक जाता ती पळोवंक जायना. आतां तेच पळोवंक बल्ब मनशांनी रचले आमकां पळोवंक जायना जाल्यार 12 वरां सरेस्पराचो सूर्य आमकां पळोवंक जायत की तो पळोवंक जाता की जायना. सोड आमच्या कानाक आवाज आयकता वय मू. तांतूं एक लिमिटेशन आसा की ना, लिमीट आसा. पटाकरी मारतात वय मू, पटाकऱ्यो आमी आयकयत, तो आवाज आमी आयकूंक जाता. आतां व्हडलो एक बॉम्ब नाका फुटयलो म्हण चिंता, कान आयकतात की. देवान आमकां एक सकत दिला, त्या सक्ते भायर आमी पळोवंक जायना, त्या सक्ते भायर आमी आयकूंक जायना. एक लिमिटेशन दिलां. देखून देवाक मोगाळ बाबडीन आमी डायरेक्ट आयकूंकय जायना, डायरेक्ट आमच्या दोळ्यांनी ताका पळोवंकय जायना. देखून सरेस्परा देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक जेजूक धाडलो. मोगाळ भावा भयण्यांनो, जेजूक धाडिल्लें कारण कितें? बापान आपल्या पुताक कित्याक धाडलो? ताका डायरेक्ट कोणें आयकूंक जायना, ताका डायरेक्ट कोणें पळोवंक जायना, ताका डायरेक्ट कोणें समजून घेवंक जायना. देखून देवान आपल्या एकल्याच पुताक देवा आनी मनशा मदें मिडिएटर या मध्यस्थ करून धाडलो म्हणटा. तिमोथीचें पयलें पत्र 2:5 आमी आयकूया. 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 कितें म्हणटा? देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तसो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. मध्यवर्ती म्हणटा, मिडिएटर म्हणटा, मध्यस्थ म्हणटा वय मू. कित्याक देवाक डायरेक्ट कोणेंय पळोवंक जायना, देवाक डायरेक्ट कोणेंय आयकूंक जायना. त्या खातीर ताच्या पुताक आमच्या बरेंच एक मनीस कर, साधारण मनीस कर देवान धाडलो. मुगाळ भावा भयण्यांनो, आनी आतां हो मनीस जाल्लो जेजू कसो उलयता, कसो उलयलो आमी आयकूया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 1:23 आनी 24 आमी आयकूया. 1 Corinthians chapter 1:23-24 कितें म्हणटा पळया. पूण आमी कुर्सयल्ल्या क्रिस्ता परगडता. आं, जुदेवांक तो एक अडकळ, जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. एक पिशेपण. पूण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक, जुदेवांक तशे हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जनवाय. पळया, थोड्यांकी वो जेजू क्रिस्त अडकळ खंय आनी थोड्यांकी वो जेजू क्रिस्त पिशेपण खंय. वय की न्हय? थोड्यांकी आमकां न्ही, कोणें जेजू क्रिस्त खरो देव म्हूण स्विकार केला पळया ताका देवाचो महिमेवंत आत्मो चलोवन व्हरता. कोण जेजू खरो देव म्हणून ताका खरो देव न्हय म्हूण ताका नाकारता पळया ताका तो एक अडकळ, ताका तो एक कितें जाला? पिशेपण. थोडी ह्या संवसारांत आसात. हांव देवा लागीं मागना, हांव देवाक अर्गां दिना, हांव ताका आयकना. हाजो अर्थ कितें जाणान की देवा तुजो आदार म्हाका नाका म्हूण ते डिक्लेअर करून सोडतात. कितें करतात? तुजो आदार म्हाका नाका, तुजो सांगात म्हाका नाका, तुजी कृपा म्हाका नाका, तुजें बोगसणें म्हाका नाका म्हूण ते डिक्लेअर करून सोडतात. एम कोण आसा वय मू? एम कोणा खातीर? म्हाका देव नाका म्हणल्या खातीरच, देवाक कोणें पयस केलां ताजे खातीरच तें आसा. कोणाक क्रिस्त अडकळ जाला, एक पिशेपण जाला, तांचे खातीरच तें एम कोण. पूण आमकां न्हय. 24 वाच आमी स्विकार केल्ल्यांक न्हय, 24 वाच.
तरी पण देवान आपयलेल्यांक देवान आपयलेल्या जुदेवांक तशे हेर जातीच्यांक जुदेवांक आनी आमकां हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत क्रिस्तच देवाची सकत आणि देवाची जाणवाय देवाची जाणवाय म्हळ्यार देवाची उतरां वय मू आतां देवाची उतरां तो आमकां क्रिस्त दिता की दिना आतां दिवनासा की दिना सगळी देवाची जाणवाय देवाची उतरां क्रिस्तान तुका आनी म्हाका आमकां दिली मोगाळ भावा भयण्यानो कितें देवा तें बरेंपण आसा पळय तें सगळें क्रिस्तान कितें केलें तें आमकां समजा सारकें दाणें दिलें नाजाल्यार आमकां देवाची वळख आसली गी देवाक आमी पळोवंक शकता गी ना ह्या क्रिस्तान सगळें देवा तें कितें आसा तें सगळें आमकां जोडून दिलें आमचें तें पावाशें केलें देखूनच जुवांचो वांजेला वसवरी एक पयली वळ सांगता न्ही गी वो शब्द म्हणल्यार कोण हे उतार म्हणल्यार कोण ही जाणवाय म्हणल्यार कोण म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:1 आमी आयकुया वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो शब्द देवासवे असलो शब्द देव जावन असलो ಆದಿಯಲ್ಲಿ ವಾಕ್ಯವಿತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯವು ದೇವರ ಬಳಿಯಲ್ಲಿತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯವೇ ದೇವರಾಗಿತ್ತು आदि में वचन था वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था आता ही उतरां तूं उलयताय ऐकताय परगट करतना देव तुका मान दिता मात न्ही तुजे तान देवाक महिमाय जाता कित्याक ही उतरां जावन आसा देव ही उतरां जावन आसा जाणवाय ही उतरां जावन आसा जेजू ही तूं उलयताय वाचताय ऐकताय परगट करतना देव तुका कितें दिता मान दिता तुजे तान देवाक कितें जाता महिमा जाता मोगाळ भाव भयणीनो पळया हो शब्द जेजून परगट करन देवाची मनशाक वळख दिवन ही जाणवाय दिवन निमाणें उगडापणाच्या बुकान ताका एक सरकार नांवूच पडलें देवाचो शब्द म्हणून ताका नांवूच पडलें निमाणें आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 19:13 देवाचो शब्द म्हणून ताका नांवूच पडलें सरकार ऐका रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो न्हेसलो देवाचो शब्द ताचें नांव ताचें नांव कितें ह्या संवसारांत आसतना जेजू जेजू म्हण नांव दिल्लें वय मू आतां सरकार ताचें नांव कितें देवाचो शब्द कित्याक म्हळ्यार परिपूर्ण रितीन मनशांक समजोवच्या रितीन हो शब्द ही देवाची जाणवाय ताणें दिली परत्यान सरेस्परा देवा लागीं एकवट जोडूंक ह्या देवाच्या परजेक तो आधार जालो की जावना आधार जालो देवाची संपूर्ण वळख दिवन परत्यान त्या देवाच्या एकवटांत हाडलें देखून देवाचो शब्द म्हणून ताचें नांवच बदललें सरकार मोगाळ भावा भयण्यानो आनी कितलें बरेंपण त्या शब्दा वरवीं आज आमकां जालां गी जावना जावन आसा गी जावना ह्या शब्दांत आसा सगळें बरेंपण आशिर्वादां बेसावां क्रिस्तांव मुखांतर आत्मीक देणी सगळें ह्या शब्दांत आसात मोगाळ भाव भयणीनो आनी खंयसरी संवसारांत कांय दवरून ना खंय आसा सगळें ते पुरा देवाच्या उतरांत आसा आमी आयकुया हेब्र्यांक बरयल्या पत्र वसवरी 1:2-4 वाच हिब्रूज चॅप्टर 1:2-4 कशें तें सुम्यान आमकां जिवीत मेळाशें केलां पळय बापा लागीं आसलेलें संपूर्ण प्रत्यक्ष जिवीत आमकां मेळाशें केलां पळया पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला कसो उलयला पुर्वजांच्या काळार कसो उलयल्लो प्रवाद्या मुखांतर ह्या दुता मुखांतर आतां पळया सरेस्पर देव डायरेक्ट उलयल्लो ताज्या पुता मुखांतर आमच्या लागीं मात्र पुर्वजां लागीं उलोवना पुर्वजांक अब्राहमाक इसाकाक जाकोबाक मैजेक दाविदाक एक तें भाग मेळो ना मोगाळ भाव भयणीनो आमकां तें भाग मेळ्ळें देव डायरेक्ट ताच्या पुता मुखांतर उलयलो आका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला कोण सगळ्यांचो वारीसदार जेजू क्रिस्त देखून मोगाळ बाबडे सर पदवी अधिकार आसल्याक आमी आयकून आसा आमी ताका परगट करना आसा सगळ्यांचो भुमीचो सर्गींचो आनी पाताळाचो वारीसदार एकलोच आसतो स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो तो एकलोच ताका सगळ्यांचो वारीसदार नेमला हाचेच मारिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचली सगळें रचलें कोणा मुखांतर ह्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर ओ पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ बापाचें संपूर्ण सारकें बापाचें मन बापाचें गुण बापाचें काळीजच जेजूचें जावन आसा ताचें संपूर्ण सारकें मोगाळ भावा भयणीनो आनी मुखार आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारके ताज्या व्यक्तित्वाचे कशें बापाचें व्यक्तित्व तशेंच कोणाचें व्यक्तित्व पुताचें व्यक्तित्व संपूर्ण सारकें तेंचो गुण तेंचो मन तोचो अधिकार तेच पदवी तेंचो आशिर्वाद आनी मुखार तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा आपल्या शक्तिवंत उतरान कितें सांबाळटा खंय कोणी आतां व्हडले व्हडले सायंटिस्ट आसात वय मू तांकां सांबाळूंक जाता गी ही सृश्टी सांबाळूंक जाता गी तांकां आदार दिवंक जाता गी
जायना मोगाळ बाबडीनं सृष्टी पाड करूंक जाता देवाची सृष्टी ते कोंडून पोंड काडणं तांतल्यान काडणं पाड करूंक जाता व्हरतू ती सांबाळूंक ताणें जेजू क्रिस्त ती सृष्टी सांबाळना आसा देखून आमी बरें पळया कद्यार कशें बसलां पळय आतां वय मू कांय हालतात की कद्याला ना तो सांबाळना आसा ताज्या हातार आमी बसोन आसा ताणें ती उखलून धरला ही पृथ्वी आनी मुखार मनशाकुळाचे पाताक धुवन काडतस तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजवाक बसला पळय न्ही गे ताज्या बलिदाना वरवीं सगळ्या मनशाकुळाच्या पाताक ताणें कितें केलें धुवन काडलें आनी देवा लागीं परत एक बरो संबंद ताणें आमकां रचून दिलो मोगाळ भाव भयणीनो देखून विजमितां असर्यां आसात पळय देवाच्या उतरांत आसात दुसरे खंयसरी नात तुमकां विजमितां पळोवंक जाय अद्भुतां पळोवंक जाय असर्यां पळोवंक जाय ती देवाच्या उतरांत आसात पूण थोडी संवसारांत मात्र पळयतात तांकां संवसारांत मात्र विजमितां दिसतात दाखल्या खातीर आमी एक उतार आयकुया धर्मताची कृत्यां अवस्वर 8-9 वेळ आमी पळोवया थंयसर लोक विजमीत पावता खंय कित्या खातीर आमी विजमीत पावता पळोवया Acts chapter 8 verse 9 वास त्याच शहरांत सिमाव नावाचो एक गाडीगार रावतलो गाडीगार म्हाका समजता मग जादूगार मंत्रवादी म्हणयात पयलो एक उदया जादूगार म्हण आसलो तसोच जादूगार आणि आपल्या जादूगिरेन समारियाच्या लोकांक विजमीत कर आपूण बारी एक व्हड मनीस म्हण तो दाखयतलो लोकांक कितें करतलो तो विजमीत करतलो खंय आतां थोडो लोक आतां वय मू संवसारांत कितें पळोवन जाल्लें पळोवन लोक विजमीत पावता मोगाळ भाव भयणीनो पूण ह्या संवसारांत विजमीत करच्यात तसलें कांय म्हणी आसा गी कांय ना संवसारांत विजमीत आमकां करच्यात तसलें आजी थोडे हे जादूगार कशे जादूगार जाता तुमकां कळीत आसा मू ते केल्लेंच परत्यान करन इल्लेशे अभ्यासा करन मागीर ते करूंक शकतात हे आमी इल्लोसो वेळ त्या करूंक आमी इल्लो वेळ दिल्यार आमी करूंक जाता की जायना आमी तें करूंक जाता जादूगारचें कांय व्हडलें न्ही पूण हांव कितें सांगता जाणान गी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तितलो व्हडलो जादूगार कोणी आसा गी ना ताज्या तितलो व्हडलो जादूगार जादू केल्लो कोणी ना मोगाळ बाबडीनो कुसल्ल्या लाजाराक 4थ्या दिसा लाजारा म्हणून भायर आपयल्लो तो देव मोगाळ बाबडीनो असले जादू कोणें केला गी कोणी केल्ले आसात गी त्या मुखार करतले गी उदकाचेर कोणी चलोवन गेले आसात गी गेल्या त्या अत्यंत भावान सांगलेलें न्ही गे आमकां मैजेच्या काळार खंय म्हणी हो जेजू क्रिस्त आसलो जाल्यार तांबडो दर्या अर्दो खरी नासतना उदकाचेरच चलोवन आपूण व्हरता आसलो म्हणून असलो जादूगार आसा गी कोणी ना कित्याक आज संवसारांत कितें जाता तें पळोवन तुमी विजमीत पावा नाकात मोगाळ भाव भयण्यानो कांय ना हांगासर विजमीत पावचें तसलें साम 136 वर्स 4 वास एकलोच तो असर्या करता एकलोच तो अचर्यां करता कित्याक ताचो मोग ससनांक तकता कित्याक ताचो मोगाळ बाबडे दुसरी पुरा विजमितां केल्यार आपल्या नांवा खातीर नांवार दीक जायची म्हण पयशां खातीर करतात देव विजमितां करता पळया तो तुजो आनी म्हजो मोग करता देखून तो विजमितां करता लाजाराक कित्याक जीव केल्लें लाजाराचो ताका वर्तो मोग आसलो देखून ताणें ताका जीव केल्लें पिडेस्तांक कित्याक ताणें बरें केलें त्या पिडेस्तांचो ताका मोग आसलो पातक्यांक कित्याक ताणें बक्षिलें तांचो ताका मोग आसलो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून ही विजमितां पळया ही विजमितां पळोवन तुमी आजाप पावाजी एकलोच आचर्यां करतलो आसा खंय कितले जाण आसात आचर्यां करतले शिमाव खंय गेलो कोणी ना एकलोच आचर्यां करतलो आसा म्हणटा सरेस्पराचें उतर आतां तुमी जाणात न्ही गी मनीस इंजनां करता वय मू करताय करयना काराचें बसाचें ट्रेनीचें फ्लायटाचें एरोप्लेनाचें इंजिनां करता वय मू ती सदां काळ चलतात गी फाटल्या दिसांनी इंजीन पयलीं जावन पडोवना गी प्लेन ती सदां काळ चलतात गी इल्लोसो टायम आसा तितली वर्सां चलतात मागीर निमाणें खंय घालीची ती व्हरून गुजरेक घालीची चलना आतां देवान सूर्य रचला वय मू आज वरेक चलते आसा गी ना चंद्रीम रचला आज वरेक चलते आसा गी ना नेकेत्रां आज वरेक चलता ती चलना ही पृथ्वी घुंवता वय मू घुंवता वय गी न्ही भूमी तिरुगुತ್ತದೆ म्हणटात आतां आमच्या बरी खंय जाय थंय वयता गी पृथ्वी ना ಒಂದು ಕಕ್ಷೆಯಲ್ಲಿ ತಿರುಗುತ್ತದೆ ಅಂತ ದೇವಂತ एक बॉर्डर घाला त्या बॉर्डर भितर तिणें गुवाची भायर वचोंक ना सुर्याक एक बॉर्डर आसा चंद्रिमाक एक बॉर्डर आसा नखेत्रांक एक ताणें गड घाला ताजे भितरच रावाची ही विजमितां पळया मोगाळ भाव भयण्यानो ताणें दर्यो रचला सुकला गी आज पर्यंत पळया ताणें उदक रचला सुकलां गी आज पर्यंत खंय फोंड काडल्यार तें उदक मेळटा ताणें उजवाड रचला तो उजवाड उणें जाला गी ना उणें जावना ताणें थंड गरमी हिंव त्या वेळार चलिगाळा
मळेगाला बेसिगेगाला केला खंयच्या विज्ञानीन बदलूंक जाताय आता थंड काण गरमी हाडा पळ्या तुमचे एशियो काम करतात गे आता एशियो बंद घालीचे पडले जेदना तो परिसर बदलिता वातावरण बदलिता कोणेंच कितेंच करूंक जायना मगळ भाव भयण्यानो परत्यान आयकोव्या ती वळ आमी एकलोच तो असर्या करता एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग ससनांक तकता तो सगळें करता मोगा वरवीं फेमस जायचे हांवें नांवार दिक जायचे लोकांनी म्हाका फुलांचे हार घालीचे म्हण तो करिना ताणें कितेंय केलां पळया सगळें कित्याक केलां आमच्या मोगा खातीर ही पृथ्वी रचल्या ही भुमी रचल्या सर्व रचना जिवी ताणें रचून दिल्यात सर्व वस्तू ताणें आमकां रचून दिल्यात अजपां विस्मितां वय पूण आमच्या मोगा खातीर ताणें सगळें केलां दाविदराचें नांव आयकलां वय मू तो कितें विस्मितां परगडता निजा की देवाचें विस्मीत कितें म्हण तो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 130 आनी 9 13 तावन 16 वाचून काड बये साम 139 वर्स 13 to 16 आमी आयकोवया दावीद राय कितें विस्मीत पळय ताका कितें विस्मीत आमी आयकोवया मुजे अंतरंग तुवें घडलाय आं मुजे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलें आं तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रिती रचलाय देखून हांव तुका अर्गां दिता देखून हांव तुका अर्गां दितां विस्मीत तुजी कृत्यां विस्मीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच हें जाणा हांव खरेंच जाणा गुप्ती म्हजी आकारणी जाली तेदना आं पृथ्वेचे गुंडायेन म्हजे विनाप जाले तेदना हां. म्हजी घडावळ तुका गुपित नातली आं आकारावे नासलेल्या म्हाका हां. तुज्या दोळ्यांनी देखलो आं सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन असले पळया दावीद राय हांगा कोणूय जादूगाराचे विस्मीत परगट करिना खंय संवसारांतल्या विस्मीत तो हाडिना आवयच्या गर्भांत एका भुरग्याक ताणें रगत मांस हाडां कूड शिरो स्वास दिवची रीत पळोवन दावीद राय म्हणटा विस्मीत तुजी कृत्यां हें खंयच्याच मनशा वरवीं करूंक असाध्य म्हणटा आवयच्या गर्भांत असलेल्या भुरग्याक हाडां कशीं येतात शिरो कशें येता रगत कशें येता त्या गर्भा भितर स्वास कसो रावता हें कोणाकच कळीत ना म्हणटा असलें विस्मीत दावीद राय परगडता मोगाळ बाबडीनो आज देवाचें विस्मीत चायना गेट न्हय देवाचें विस्मीत ताज महल न्हय देवाचें विस्मीत हांव हांगा उबो आसा तुमी बसून आसात हें देवाचें विस्मीत जावन आसा ताणें आपल्या सारक्याचो आपल्या रुपाचो आपल्या देण्यांनी तुका आनी म्हाका भरलो आनी इतलो सोबीत सुंदर करण्या संवसाराक हाडलो हें विस्मीत आमी विसरात हांव आनी कोणाची ती पट्टू कामां संवसाराची पळोवन ओळे थंय पळय हांगा पळय कांय ना संवसारांत विस्मीत हें कुशीन बसल्याक पळय कसो नेटयला पळय ताका दोळे खंय दवरल्यात कान खंय दवरल्यात जीब खंय दवरला केस खंय दवरला पळय केस हांगाचे हांगा म्हणी आयलात गी कशें घट्ट नेट्ट फिट्ट ताणें तुका आनी म्हाका केला पळया मोगाळ भाव भयण्यानो हां हें जावन आसा सरस्वतीचें विस्मीत आनी दावीद राय हें विस्मीत म्हणटा अद्भुत आनी विचित्र रितीन देखून जॉबाक सरस्वर देव एक उतार सांगता जॉबाचो बूक अवस्वर 30 आनी 7 14वी आनी 15वी ओळ आमी आयकोवया जॉब चॅप्टर 37 वर्स 14 आनी 15 वास जोबा हें आयक जॉबा हें आयक ओगो राव आनी वगो राव आनी देवाच्या विचित्र कृत्यांचो नियाळ कर वगे रावन देवाच्या विचित्र कृत्यांचो नियाळ कर देव तांकां कशे नियम दिता देव तांकां कशे नियम दिता आनी ताच्या कुपांतले जग लावणे कशे परजळता म्हूण तूं जाणाय जाणाय गी मागीर जायतीं सवालां थंय विचारता देव तुका तूं जाणाय गी तुका कळीत आसा गी म्हणून जॉबा कितें म्हणटा तूं सायलेंस प्लीज वगे राव आनी वगे रावन कितें कर देवाची कृत्यां नियाळ कर देवान कशें कशें केलां कशें कशें रचलां कशें कशें अस्तित्वांत हाडलां मोगाळ बाबडे तुमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही किर्तना ती देव केदाळार एक उतार सांगता तुमी शांत रावा आनी हांव देव म्हणून केदाळार आमी बडा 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 जायतें करता पळय आमकां देवाची वळख जायना चडावत आमी कितें रावाजे शांत रावाजे आनी ताका आयकाजे शांत रावन तूं कितलें आयकताय पळय मोगाळ भाव भयणी तितलें तुका देव ताची कृत्यां कितें करता उगडापी करता तो जॉब मस्त उलयते आसा हांव नितीवंत म्हणून देखून देव ताका म्हणटा तोंड दाप आनी वगे राव म्हज्या कृत्यां विशीं नियाळ कर म्हणटा आतां आमी इल्लें नियाळ करया संवसारांत जायते फॅक्टरी आसात वय मू ब्लड फॅक्टरी खंय म्हणी आसा गी रगत तुजें आनी म्हजें रगत उत्पादन करची फॅक्टरी आसा गी एका मनशाक रगताची गरज पडटा जाल्यार फॅक्टरींत हाडूंक जाता गी खंय तावन दिजे
आनी एका मनशा तावनच खाण दिजे मोगाळ बाबडीनो हें बसोन नियाळ कर म्हणटा. आतां कुडीचे आमचे विश्वे खंयचे विश्व गेलो होगडायलो फॅक्ट्रेन मेळटा गी खंय मेळटा. आनी एका मनशाचो काणच दिजे नाजाल्यार रॉड घालीजी नाजाल्यार रूख घालीजी. खंय मनशाच्या विश्वांची फॅक्ट्री ना. जॉबा बोस आनी नियाळ कर म्हणटा. आनी बसून तुमी नियाळ केल्यार मागीर कळटलें म्हजो हात हांवें होगडोंक नजो, म्हजो पांय हांवें होगडोंक नजो, म्हजे दोळे हांवें होगडोंक नजो, मोबायल चड पळोवंक नजो, कार ड्रायव्हिंग करतना चड स्पिडान चलोवंक नजो. हें पूर आमकां समजतलें. उदकांत आमी उडोवंक नजो. कित्याक एक पोटी विश्व होगडयल्यार परतून तो जावची फॅक्ट्री खंयसरी ना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून बोस आनी नियाळ कर म्हणटा देवा विशान. देखून तुमकां वेळ मेळटाना शांत रावा आनी नियाळ करा देवा विशान. कशें तेजी अद्भुतां विस्मितां असर ह्या संवसारांत आसात. आमी विनोडच्या मागण्यांक वयता वयमू 3 वरां जायतीं भाव भयणी तें अर्गां दिताना आमी शांत वयमू. शांत रावन उलयलीं हर एक उतर आमच्या कानान पडटा ती पडना. थंयसर कांय आवाज ना, खंयसर कांय डिस्टर्बन्स आसा गी ना. ही 3 वरां तुमी मागण्यांत बसतना आनी एकलीं उलयतना देवाची पदवी सकत आमच्या कानांत पडटना आमची काळजां उल्हासान उडटात गी उडनात उडटात मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देव जायत्या कडेन सांगता तुमी शांत रावा आनी म्हज्या विशयान चिंता. शांत रावा. हांव कोण म्हण जाणा जाया. शांत रावा. झूज आसा जाल्यार तुमी सोडा. कोण दुसता? देव म्हणटा हांव दुसता म्हणटा. आमी कितें केल्यार पुरो? तुमी दाविद्रा विशयांत आयकलां न्ही किर्तनांत जायत्या कडेन तो म्हणटा हांव ध्यानार आसा. सरेस्पराची उतर हांव ध्यान करता नियाळ करता म्हणून मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून देव हांगा जॉबाक सांगता तेंचो उतर तुका आनी म्हाकाय सांगता. आमी कितें करीचे? आमी नियाळ करीचे. देवाच्या कृत्यांचो नियाळ करीचे न्ही गे. कंतारांत कशे कशे शब्द आसात म्हण तुमी जाणात वयमू. कशे कशे देवान रचला मोगाळ भाव भयणीनो. कोणायच्यानी कितलें वर्णिलां तें पुरा वर्णूंक जायत गी जायना. किर्तनाचो बूक अवस्वर 104 वळ 24 आनी 25 आमी आयकोवया. साम 104 वर्स 24 आनी 25 आमी आयकोवया. कितली अगणित सर्वेस्परा तुजी कृत्या, कितली अगणित सरेस्परा तुजी कृत्यां. जणवायेन तुवें ती सगळी केलाय. जाणवायेन तुवें तें सगळें केलाय. तुज्या रसनांनी पृथ्वी भरल्या. तुज्या सर्व रस्त्यांनी पृथ्वी भरून गेल्या. त्या भायर आसा दर्यो, त्या भायर आसा दर्यो, ओड आनी रुंद, ओड आनी रुंद. तांतू आसात अगणित जिवांनी. तांतू आसात अगणित. तिमिंगील आसा गी ना, डॉल्फीन आसा गी ना. पळया मोगाळ भाव भयणीनो. आमी दर्यांत कितें आसा पूर आमकां कळीत जालां गे येदोळ पर्यंत. दर्यांत व्हडले व्हडले गुडे आसात, दोंगर आसात, पर्वत आसात मोगाळ भाव भयण्यानो. ते टायटानीक शिप आदलाले वय मू. कित्याक आदलालें तें? आयसाचो गुडो, आयसाचो पर्वत आसलो थंय दर्यांत. व्हडले व्हडले पर्वत दर्या भितर कशे भुमी वयर आसात तशे दर्याच्या भितरय आसात. आतां आजकाल ती चॅनल आयल्या न्ही गी खंयची जॉग्रफी वय मू. तातूंत जायते आमकां पळोवंक मेळना गी. हांव एक एक फावटी पळयतना चिंता सरेस्परा खंय व्हर त्या दर्याच्या गुड्यान दवरले आमकां येदोळ पळोवंक मेळना गे आमकां. आमी आतां खेळ्ळे काले मासली आमी खेळा वय मू. तारले, बांगडे, सवंदाळे, सुरमाय, खुबे, कुर्ल्यो, सुंगटां इतलें खेळा वय मू. आणकी कितल्यो मासल्यो आमी खाय नातलेले आसात गी ना दर्यान. खाय नातलेले मासले आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी भोंवा नातलेले गावनात गी आसात गी नात. देखून ताजी अगणित कृत्यां ह्या विस्मिता मुखार मोगाळ भावा भयणीनो आमकां वो ते जादू कोणें केलें वो तो कोणी एकलो तकली घेवन पडलो ताजे एक पेंगटाचें दूख बरें जालें. ही न्हय विस्मिता. विस्मिता सरेस्पराची ही मोगाळ भावा भयणीनो. ही एक पटी तुज्या काळजांत आनी मनांत बसल्यार आमी केन्नाय त्या सरेस्परांतल्यान पयस राना. त्या देवाच्या मोगांतून आमी केन्नाय विंगड जायना. ही आमकां कळीत जाल्यार आमी बसून नियाळ केल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो पयसरता गी ना केन्नाय ना. जेरेमियाचो बूक अवस्वर 30 आनी 1:35 ओळ आमी आयकोवया. जेरेमिया 31:35 कितें म्हणटा? सर्वेस्पर दिसाच्या उजवाडाक सूर्यो दिता. दिसाच्या उजवाडाक सूर्यो दिता. आनी रातच्या उजवाडाक चंद्र आनी नखेत्रां. रातच्या उजवाडाक चंद्र आनी नखेत्रां दिता. तो दर्यो उसांबळयता. तो दर्यो उसांबळयता. आनी ताची लारां गरजाशी करता. पळय आनी ल्हारां 24/7 ल्हारां आसात वय मू. खंयच्याय मनशान वरवीं ती ल्हारां हाडोवंक जातीत गी. कोण सांबाळ करता खंय? तुमी गी हांव गी कोण सांबाळ करता?
उसांबळ दर्यो करून ती ल्हारां 24 hours थंय येशे करता वय मू एक एक पडी तो चड उसांबळी करता त्या दळा कितें येता सुनामी येता चड उचांबळ केल्यार मागीर सुनामी येता पळया दिसाक ताणें सूर्यो रातीक ताणें चंद्रीम आनी नखेत्रां आमची इलेक्ट्रिसिटी काम करीत गी काम करता गी त्या सुर्याच्या उजवाडा मुखार चंद्रिमाच्या उजवाडा मुखार हें कांय म्हणे आसा गी हें एक एक पावर कट्ट जाता वय मू पावस आयलो गडगडो मारलें जगलाणें मारलें पावर कट्ट जालो वय मू कारण सुर्याचो पावर कट्ट आसा गी चंद्रिमाचो पावर कट्ट जाला गी आयकलां गी जिणयेंत कोणाची रचना ती पळया मोगाळ बाबडे सगळें ताणें रचलां कशें ताच्या उतरां वरवीं रचलां गी रचूना सगळें ताच्या उतरां वरवीं महोन्नताची उतरां पदवेदार उतरां ती पळया भूमी चड आसची की दर्यो चड आसा ನಾಲ್ಕನೇ ಒಂದು ಭಾಗ ಭೂಮಿ ಅಷ್ಟೇ ವೈ ಮೂರನೇ ಒಂದು ಭಾಗ कितें आसा ಭೂಮಿ आसा ಎರಡು ಭಾಗ कितें आसा भूमी वयर आसा की उदक वयर आसा उदक वयर आसा भूमी सकला आसा ही भूमी बुडोवंक कांय चड वेळ आसा की भूमीच्या की 2 वांटे उदक चड आसा की ना जाल्यार ही भूमी बुडाना कित्याक बुडाना ताणें दर्यो रचतना दर्याक कितें म्हणलां रेवेंची एक गड घाला आनी आज्या प्रास मुखार तुवें येवंक स्टॉप आमची उतरां आयकता गी जेजूची उतरां मात्र आयकता जेजून त्या दर्याक कितें घाला एक गड घाला आज्या प्रास मुखार येवंक नजो केन्ना जेजू यो म्हणटा सगळी पृथ्वी बुडोवन वयतली ताका मात्र ती पदवी आसा उदकाचेर वाऱ्याचेर ल्हारांचेर दर्याचेर आकाशाचेर चंद्रिमाचेर कित्याक ताणें तें सगळें रचला मोगाळ भावा भयणीनो ताच्या बळवंत उतरांनी ताणें रचला मागीर आमी आयकूया आयजाया 48:13 वाच इजाया प्रदेशो बूक अवस्वर 40 आनी 8-13 ओळ आमी आयकूया म्हज्या हातान पृथ्वीची बुन्याद घाली म्हज्याच हातांनी पृथ्वीची बुन्याद घाली म्हज्या उजव्या हातान मळब विस्तारलें म्हज्या उजव्या हातान हांवें मळब विस्तारला हांवें तांकां उलो करतस ती सगळी उबी रावन आयती जाली पळया मोगाळ भावपडीनो देव उलयलो आनी सगळीं उबे रावली खंय पृथ्वी उबे रावली आकाश उबे रावलो मळा बी उबे रावलें आनी उदकांतल्यान पृथ्वी कितें केली ताच्या उतरांची सकत पळया पदवी पळया ही उतरां आमी आयकतना केन्ना सलवता गी मागीर आमकां भिरांत आसा गी आमी पडता गी ना ही सरस्वतीची विस्मीत कृत्य आमकां कोणाक कळीत ना पळय आमी ती मात्र आमी सलवता तो इतलें करूंक शकल्लो तुज्यानी म्हणजे एक ल्हानशी पिडा कश्ट रीण काडूंक शकना गी कित्याक आमकां भावार तुप जाना इतलीं कृत्यां विस्मिता केल्ल्या सरस्पराक आमचे ल्हान गरजो कितें मोगाळ बाबडीत कांयच ना आमकां खाली कळीत जायची सगळें ताणें दिलां आशिर्वादाने बेसावांनी ताणें भरलां गी बरोवन ना क्रिस्ता ते हर एक आत्मीक आशिर्वाद आमचे ते वतल्यांत आमी कितलें जाणा जाता तितलें आमकां कळीत जाता नाजाल्यार म्हज्या लागीं कांय ना म्हण आमी ओगे बसता आयजाया 51:15 वाच इजाया प्रदेश बूक अवस्वर 50 आनी 1:15 बी ओळ आयकूया थंय कितें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव लारा गरजोंचे खातीर हांव दर्यो सांबाळ करता दाळबारांचो सर्वेस्पर म्हण म्हजें नांव पळय आनी परत्यान देव म्हणटा दर्यो रचला ताणें उसांबळ करचोय ताणें शांत करचोय सुनामी हाडची उदक वयर हाडची ताका वयर हाडूंक कळीत आसा मोगाळ भाव भयणीनो कितें जाय ताका करूंक सकत आसा गी ना सगळें ताका करूंक सकत आसा हे आमी परत्यान आयकूया किर्तनाचो बूक अवस्वर 104:5-14 आमी आयकूया Psalm 104:5-14 आमी आयकूया कसलीं देवाची अद्भुत कृत्यां थंयसर वर्णयता पळय दावीद राय पृथ्वी तुवें तिचे बुन्यादीचेर स्थापीत केलाय पृथ्वी तुवें तिच्या बुन्यादीचेर स्थापीत केलाय ससनाच्या ससनाक ती हालची ना पळया आमी आतां पृथ्वीचो बुन्याद म्हणटा वय मू पूण देवान ह्या पृथ्वेक एक बुन्याद घाला खंय कित्याक बुन्याद आसा ह्या पृथ्वेक एक बुन्याद आसा आमी घरची बुन्याद घालता वय मू ह्या पृथ्वेचेर घालता पूण ह्या पृथ्वेक एक बुन्याद आसा म्हणटा देव आमकां दिसता गी आमकां कळीत आसा गी कोणाक कळीत आसा ताका एकल्याक मात्र कळीत आसा आमकां इल्लेशें कळीत आसचें मोगाळ भाव भयण्यानो तो कितलो विस्मीत तो कितलो पदवेदार तो कितलो सत्यवंत म्हणून ताजी उतरां आयकतना परगट करतना नियाळ करतना मात्र आमकां कळटा ह्या पृथ्वेकी एक कितें आसा बुन्याद आसा ती बुन्याद जाल्यार पुरो हालता मागीर आनी मुखार
सागराच्या उदकान तुवें तिका पांगरोन दिलें. सागराच्या उदकान तुवें पांगरोवन दिले. पर्वता वयर उदक रावलें. पर्वता वयर कितें रावलें? तुमी आयकलां मू उत्पत्तीच्या बुकांत नोयाच्या काळार कितें जालें? पुर्तुगाल आयलो वय मू. पुर्तुगाल येताना तें उदक खंय रावल्लें? पर्वत पुरा बुडोवन पर्वतां वयर खंय. आतां तुमी चिंता माउंट एव्हरेस्ट आसा वय मू, कितलो व्हड आसूंक पुरो न्ही गी. आतां हे माउंट एव्हरेस्टूय बुडलो तले पर्वत बुडले म्हणटना उदक कितलें चडलें मोगाळ भाव भयण्यानो. चिंतूंक जाय ती. तुमचे माड आसात गी, नाल्ल आसात गी, आसात आतां आसात, ते जर आसले गी काही ना, काही मेळना काडूंक. देखून देवाक तें उदक परत पाटी हाडूंक वेळ आसा गी? कांय वेळ ना. येवन दी म्हणल्यार येता मोगाळ भाव भयण्यानो. दर्याचें उदक वयर चोड दे म्हळ्यार चडता. ताजी काकुळट ताजी दय आमचेर आसा देखून तें उदक ताणें रावोवन दवरलां. जेन्ना ताजो क्रोध चडतलो पळया, तो सोंड दितलो उदकाक, तो सोंड दितलो सागराक, तो सोंड दितलो भुंयकांपाक, तो सोंड दितलो सागरा भुंयकांपणीक या सुनामीक. सगळें ताणें आडोवन दवरलां. मुखार आमी आयकोवया. तुज्या बेश्टोनेक उदक पळोवन गेलें. आं, तुज्या गडगड्याच्या आवाजाक तांणी फळाफळ घेतली. तुज्या बेश्टवण्याक म्हळ्यार दर्याक ताणें कितें केलां? एक गड घाला आनी रेंवेंची गड घाला ती. तुमी दर्या तेड पळयलां मू, कोणी व्हडले व्हडले फातर बांदून कट बांद फातराचे पागोर बांदतात जाल्यार उरतात गी. लारां मारन मारन फातर कितें करतात? कितले कोरोड खर्चून दी दर्या तडीर केन्नाय फातर उरनात, फातरांचो काट बांदार उरना. तुमी रेंव घाला ती मात्र उरता. आनी रेंवें तावन केन्नाय उदक मुखार येना म्हण कोणें सांगलां? देवाची एक पदवी तो कशें दाखयता पळय. आमी फातर बांदल्यार इथे रावोंक जायना, पूण देव खाली रेंवेंत रावोन दाखयता. भुमी सकला आसा, उदक वयर आसा जाल्यार इथे भुमी बुडोवंक तो सोडिना. ही कृत्यां नियाळ आनी विस्मितां पळय म्हणटा देव. ते रावयला म्हणटा. आनी मुखार तुज्या गडगड्याच्या आवाजाक तांणी फळाफळ घेतली. गडगडो म्हळ्यार देव उलयताना गडगड्या बरी तांणी पळापळ घेतली. पर्वतांचेर ते चडले, पर्वतांचेर चडले. फळक्यांनी देवले. तुवें थरयलेल्या जाग्यार आयले. परतून येवन ताणें पृथ्वी बुडयना जावंक तुवें ताका उतरूंक नजो तसली मेरगली. पळय आनी गी परत्यान तुवें येवंक नजो. नोयाच्या काळार आयिल्ल्या बरी पृथ्वी बुडोवंक नजो, पर्वत बुडोवंक नजो म्हणटाना उदकाक कितें केलां? रावोन दवरलां. एक मेर घाला, एक गड घाला मोगाळ भावबडीनो. पळया जेन्ना आमी देवाच्या हातांत येता पळया, ताच्या हातोटींत येता पळया, देव एक गड घालता वायटाक, देव एक गड घालता पिडेक, देव एक गड घालता दुस्मानाक. तुजे मोगाळ ताणें भितर सरूंक जायना. तुमी खंयच्या न्हंय तडीर दर्या तडीर वचून रावा. जर तुमी देवाक मानवाल्ली मनशां जाल्यार कसलेंय आवर येवन तुमकां नाश करूंक जायना. कित्याक दर्याक गड घालतलो एकलो, न्हंयक गड घालतलो एकलो, उदकाक गड घालतलो एकलो, उज्याक गड घालतलो एकलो, पदवी चलयतलो एकलो आसा. ताज्या पदवे काल तूं आनी हांव आसतना आमी भिवची गरज बिंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. पिडेशिडेचें भेना, एकसुरपणाचें भेना, वायटा विघ्नाचें भेना, कसलेंय भेना. कित्याक तो एक गड तुका आनी म्हाका घाल ना दवरता मोगाळ भाव भयणी. मुखार वाच बाय. फलक्यांनी तूं जरी फुटाश्यो करताय, पालक्यांनी तो झरी फुटाशें करता. दोंगरा मदल्यान त्यो वाळून येतात. दोंगरा मदल्यान न्ही तुमी पळयल्यात फॉल्स आनी पुरा ह्या पावसाच्या दिसांनी खंयच्या सायंटिस्टांनी ते करूंक जायत गी, ती सोबाय दिवंक जायत गी ना मोगाळ भाव भयण्यानो. ते सगळें सरेस्पर करता. दोंगरांनी मनशाक वचोंक जायना थंय तो धरी आनी ते उदक ती सोबाय कोणेंय ती करूंक जायना. आमी खाली वचून किटकने फोटो काडून गी, एक सेल्फी घेवन येवे, तितलेंच आनी कांय करूंक सगळें करता कोण, सगळीं ताची कृत्यां. वास. रान गडवान थंय आपली तान बागयतात. तांचे देगेक आकाशाची सुकणी आपले गोंटेर बांदतात. पळय न्ही गे इतले ते अमेझॉन म्हण काडू आसा वय मू, अमेझॉन रान आसा. त्या मनजातीक उदक दिवंक मनशाक जायत गी, त्या रानांत वचोंक जायत गी. कोण तांकां उदक दिता? इतली रानां आसात, कोण ह्या मनजातीक सुकण्याक उदक दिता मोगाळ बाबडीनो. आमी एक पेटो पसुलोच आमकां सारको सांबाळूंक जायना. जाता गी. काल हांवें एक न्यूज वाचलें. ते पिटबुल सुणें 23 वर्साचें चेडूं ताणेंच पोसल्लें, ताज्याच गोमट्याक धर ताका मार काडल्या खंय त्या पेट्यान. पिटबुल रागिश्ट ती पुरा. आमी आमचे लागीं आतां पयशे आसात, खाण घालूंक आसा म्हणून मनीस पोसतात जाल्यार देवान आमच्या जिवाचो मोग केल्या बरी. मनजातीक मोग आसा गी जिवाचो, मनजातीक जिवाचो मोग ना. ते चेडूं ताचो मोग करता आसतना वगेर रावलें. ते व्हरून गुडान ताका लॉक करतना लॉक करिनाका म्हणटाने सापोवन ताचो जीव काडलो.
पूण हांगा देवाचे उतर म्हणटा सगळ्या रानांतल्या मनजातीक तुमी एक चिंता एक हस्तीक उदक कितलें दिवची आमच्यान दिवंक जायत गी रानांत कितल्यो हस्ती आसात त्या हस्तीक उदक दिवंक आमच्यान जायत गी रेबेकान दिल्लें गोड्यांक की रेबेकान कोणाक उदक दिल्लें उंटांक न्ही हां पुरो मनजातीक दिल्लें रेबेक्का बरी आमकां जायत गी बांयतलें काडूंक आमच्या मध्य प्रदेशात वोट जाला खंय आतां बांयतलें उदक आमी काडचें रेबेक्का बरी रेबेक्काक बेश्टें ताणें आब्रामाच्या सांगता सहायकान बेश्टें रेबेक्काक विंचून एक काम करची स्त्री कश्टांची स्त्री उदक वण तिका मनजातीचो मोग आसलो ते करून विंचल्लें बेश्टें विंचून ताणें हां सगळ्यांक उदक तो दिता रान गडवां थंय आपली तान बागयतात रान गडवां तान बगयतात तांचे देगेक आकाशाची सुकणी आपले गोंटेर बांदतात पानामध्ये ती गायन करतात हां तुझ्या ऊंच निवासातावन दोंगराचेर उदक शिंपताय पळयानी गी सरगार तावन तो पावस धाडटा म्हणटा मोगाळ भावा भयण ह्या फावटी मस्त पावस वय मू ताच्या उंच निवासातावन तो दोंगरार पावस वता मागीर दोंगरार तावन वाळोवन पुरा जाग्यार तो विस्तारून वेता न्हंयत येता मासल्यो जातात कुबे पडटात कुर्ले जातात वय की न्हय पळया सगळें देवाचें आशिर्वाद कशें तो ताज्या सिंहासनार तावन वतून आसा पळया आनी कशी पृथ्वी सुभाम ताज्या भुरग्यांक तो पसून आसा पळया सिंहासनांतान वत्ता कोणें रावंक जाता गी आज इलो पावस धाडिनाका सायबा म्हणल्यार ना ताजेर कोणाचीच पदवी चलना पावस इलो चड जालो नाका म्हणल्यार रावता गी ना एक एक 3 दीस 3 राती वतलो ना गी आसा तुमी कितली भरपूरल्यात वय मू नाका सायबा पुरो म्हणून रावता गी ना तो वचच्या वेळार वतूनच आसता तो भलायकी जाल्यार तशेंच आशिर्वादान जाल्यार तशेंच ग्रेस्काय जाल्यार तितलेंच देव दिवंक सुरू करता म्हळ्यार मागीर स्टॉप ना तो दिते आसता तुवें नाका म्हळ्यार दिता तो मागीर तशेंच देव आनी मुखार तुझ्या वावराच्या फळान पृथ्वी ददोशी करताय म्हळ्यार देव वावर करता देखून पृथ्वी दादोशी आसा आमी चिंता आमच्या वावरा वरवीं न्हय देव वावर करनासा जेजून म्हळ्यार न्ही की हांवूय वावुरता म्हजो बापूय वावुरता देव आनी जेजू वावुरतात बाप पूत वावुरतात देखून आमी खावन जेवण हांगा बऱ्या भलायकेंत आसा मागीर पाटयो जॉन चॅप्टर 5:17 वाच जेजू म्हणटा हांवूय वावुरता म्हजो बापूय वावर करता म्हणटा जो संवंजला वचोर 5:17 बी ओळा आमी पूण आयकोवया जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदांनीत वावरता म्हजो बाप सदांनीच वावुरता हांवूय तसोच वावरता आनी हांवूय वावुरता पळया न्ही त्या वरवीं ही पृथ्वी ताज्या रस्त्यांनी सुबाम तरान भरला आनी आमकां जाय जाल्यार सगळें देव दिवन आसा वय मो आतां पाटी वच बाय 14 पर्यंत वाच गोरवां खातीर तूं तण वाडयताय गोरवां खातीर तूं तण वाडयताय आनी मनशान बयतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताका गरज आसा ती झाडां वाडयताय पळया न्ही गरज आसा ती झाडां तूं वाडयताय पळया न्ही आमी एक बी घालता वय मो ती भूंय फुटोवन ती भूंय बी किरला ताकी किरला ना इतल्या व्हडली भुंयक एक दिशी बी पळया फुटयता भुंयक आमी चिंता गे हें पुरा बसयल्ल्या कडेन एक दिशी तुमी भेंड्याची बी घाला वय मू बी इतली ल्हान आसा इतल्या व्हडल्या पृथ्वीक ती कितें करता फुटोवन भायर येता तुमी 1 इंच पोंदा दवरा या 2 इंच दवरा ती कशी फुटोवन भायर येता पळया भुमीक ती फुटयता म्हणटा ते देवान अशें फरमयलां नाजाल्यार त्या भुमीक फुटोवंक कोणाचें न्ही त्या बियेक ताणें आदेश दिला ती भुंय फुटोवन तुवें वयर येयची आनी म्हज्या भुरग्यांक तुवें तें खाण दिवची ती तरकारी दिवची ते फळ वस्तू दिवचे म्हण कोणें फरमयलां त्या बियेक देवान फरमयलां त्या बियेक हां मुखार मनशाचे काळीज खुशाल करता तो दाखसरो मनशाचें काळीज खुशाल करता तो दाकासोरो ताच्या तोंडाक परजळ दिता ते तेल ताच्या तोंडाक परजळ दिता तें तेल आनी ताका घटाय दिता तो उंडो घटाय दिता तो उंडो हे परी तूं ताका लाभयताय हें विस्मीत वैगी न्हय हें विस्मीत मोगाळ भाव भयणीनो हें कोणेंय करूंक जायना ही पृथ्वी ह्या परी सुबाम रितीन आमकां जाय जाल्लो उंडो तेल ह्या संतोश सगळें ह्या भुमीर ताणें दवरलां आमचे खातीर आनी मोगाळ भावा भयणीनो देव एक तर उलयला एक देवान उतार सांगलां जाल्यार तें केन्नाय निर्फळ जावन फाटी येना खंय कितें देवान तें काम दिलां आपल्या उतराक तें उतार करूंच येता म्हणटा आयजाया 55:11 आनी 12 आमी आयकोवया इजाया 55 11 आनी 12 कित्याक जसे पावस आनी बर्फ मोलबातावन पडतात आनी ओंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात भुंय भिजयतात ती सुफळ करतात आनी सुपोळ करतात तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ल्या शिवाय पाटी वचनात आनी केल्ल्या शिवाय ही पाटी वचनात तशें
म्हज्या तशेंच तोंडांतले भायर सरता ते उतर देवाच्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. म्हजेशी पाटी येना. पगार पगार? म्हजी खुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. जावंक पुरो बेग्गी जावंक पुरो इल्लो वेळ पूण कितें तुमी तें उतार आयकलां पळया तें एक ना एक दीस खरें जातलें म्हणटा. थोड्या फावटी तुमी जाणात न्ही की देवान केलो प्रवाद त्याच वेळार घडला. थोड्या फावटी मस्त वेळान घडला. थोडे प्रवाद आणखी घडोवंक नात वय मू घडोवंक बाकी आसात पूण घडटात गिनात घडटात मोगाळ भावा भयणीनो. इल्लो वेळ आसूंक पुरो देखून आमी उतार आयकल्ल्या न्ही त्या सोंसणीकायेन थीर रावाजी. देवान कितेंय तुका एक उतार दिला सेवका मुखांतर कितें एक सांगलां तुका अशें जातलें तुजी पिडा गूण जातली या तुज्या तुका भुरग्याचे देडे मेळटले या तुजें कितेंय तुका सांगलां जाल्यार तें जातलें खंडीत. कित्याक देवाचें उतार केन्नाय व्यर्थ जायना. तें फळ दिनासतना पाटी येना आनी देवान धाडिनासतना कोणी ताजो सेवकी येना. ताणें धाडल्या शिवाय कोणेंय येवंक जायना. तो धाडटना तो येवन उबे रावता आनी तो तुका उतार दिता. आनी दिल्लें उतार जावंक पुरो आज जावना या फाल्यां जातलें या परवां जातलें पूण घडता तें खंडीत. आमी पातयणी दवरिची. देवान या देवाच्या सेवकान एक म्हाका उतार दिला जाल्यार आज न्ही फाल्यां तें खंडीत घडतलें. ह्या सोंसणेकायेंत आमी कितें करीची आमी थीर रावाची मोगाळ भावा भयणानो. आमी निराशी जावचें न्हय केदाळरी केन्नाय आमी निराशी जावंक ना. ह्या उतरांत आणकी भरवसो चडाची पातयणी चडाची आनी देवाची कृत्यां कितें करीची नियाळ करीची. एका उतरान मोळा बसलां खंय एका उतरान पृथ्वी थीर केला खंय एका उतरान दर्याच्या उदक आडोवन दवरलां खंय म्हज्या खातीर तो करिना गी. हें तुवें चिंतना हें तुवें नियाळतना देवाक असाध्य म्हणलें कांय आसा गी कांयच ना मोगाळ बाबडीन. सगळें सर्व ताका साध्य म्हणटा. मात्र न्ही ताजी उतरां म्हळ्यार कशीं तो उलयतना जेरेमिया 23:29 आमी आयकुया. जेरेमिया प्रवादीचो बुक वचवर 23:20-9 देवाचें उतार कितें म्हणटा पळय. म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय उज्या सारकें न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर. ते कटपा पडटले आतोडे सारकें न्हय गाय. आतां उजो म्हळ्यार तुमी जाणात वय मू उजो कितें करता. सर्व्याक उजो दिला कितें जाता पुरा मेळ्या आसलें कितें जाता लासो नितळ जाता वय मू. आतां उज्या सारकें म्हळ्यार हें उतार आयकतना आमची काळजां मनां अंतस्करणां नितळ जातात की जायनात. पळया एक हप्तो संवसारांत हांव कितें दिशीन आयकल्लें आमी पळयल्लें हें पुरो आसा पळया हांगा कितें जाता आतां नितळ जाता. उजो म्हळ्यार अशें आमची काळजां मनां अंतस्करणां तें नितळ करता आनी आमकां फ्रेश करता. आयकल्ल्या बरी आमची मनां नितळ जाता ती जायनात. आतां खडपा बरी म्हणल्यार कितें म्हण तुमी जाणात मू एका वेळार आमकां देवाची वळख आसली की ना. आज ताणें वळख दिवन आमची काळजां मोवाळ केलात की करुनात. कोणी चुकल्यार तांकां बोगसूंक दया दाखोवंक कोणी कश्टांत आसा तांकां आदार दिवंक ही काळजां ताणें मोवाळ केलां ती करुनात. खडप म्हळ्यार आमचें काळीज. एका वेळार तें खडप जावन आसलें पूण आतां बऱ्याच जाग्यार हें उतार पडलां. तें काळीज सुबाम थरान देवाक वळखलां वय मो. देखून देवाक वळखलें काळीज पेळ्याक वळखता की वळखना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो कन्नडा बायबलांत बरें बरयलां चांबोडी म्हणटात आतोडी म्हणटात. कसो जाल्यार मांडे जाल्यार हें देवाचें उतर कितें करता पळया. म्हजो तोलो असोलो मांडो ताणें सारको केला फुटयला. म्हज्या ताल्यार धरून काळजाक ताणें मोवाळी केला की करूं ना. एका वेळार आमी कशीं आसल्या. पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 3:5-7 आमी आयकुया. सगळें देवाच्या उतरान जालां ताज्या पदवेन आनी सक्तेन जालां म्हणटा. 2 Peter chapter 3:5-7 वाच. सगळें ताज्या उतरान आनी पदवेन म्हणटा पळय. आकाश आरांबार आसलो आनी पृथ्वी देवाच्या उतराचेर उदकांतली वयर सरली पूण उदकांत ती रावली. हें सगळें ते जाय म्हूण विचारतात. उदकानच तो व्हडसो संवसार पुर्तुगालान नाश केलो पूण आतां आकाश आनी पृथ्वी त्या शब्दाच्या सक्तेन जरतेचो दीस पर्यंत म्हणजे खोट्या लोकांचो नाश जाता पर्यंत उज्यान भस्म करूंक म्हूण देवान दवरल्यांत. पळया सगळें देवान रचलां ताज्या उतरांच्या सक्तेन वय मू. एक दीस देव नाश करता जाल्यार कशें करता ताज्या उतरांच्या सक्तेन मोगाळ भावा भयणीनो. कितें ताणें रचलां पळया ताणें मात्र नाश करूंक जाता आनी कोणेंय नाश करूंक जायना. सगळी पदवी ताका आसा ताजेर आसा ताज्या लागीं आसा. तो कितें रचला ताणेंच तें एक दीस नांची करता म्हणला. परत सगळी सकत खंय आसा ताज्या उतरांत आसा. पदवेदार उतरां सक्तेची उतरां मोगाळ भावा भयणीनो. आतां हीं उतरां आमी आयकतना आमकां बरेंपण जाता की जायना. देवाक कशी सकत आसा त्या उतरांत सकत आसा की ना.
पुरा देवाची सकत ह्या उतरांत आसा. ही उतरां आयकतलो, ही उतरां परगट करतलो, ही उतरां मानून घेतलो, ह्या उतरा प्रमाणे जियेतलो. कोण म्हटला देवान? भागी म्हटला. भागी म्हळ्यार कितें? आशिर्वाद पडलेलो मनीस मोगाळ भावा भयणीनो. आशिर्वाद पडलेलीं ती मनशां हें उतर आयकतेलीं, ह्या उतरा प्रमाणे जियेतलीं, ह्या उतरा खातीर त्याग करतलीं. कोणीय ती आसूं दीत. कित्याक देव उलयतना कसो उलयता? माथ्या वाचो वस्वर 7 वळ 20 आनी 8 आमी आयकुया. जेजू उलयतना उलयल्लें आयकल्या उपरांत लोकांचेर कसलो प्रभाव पडलो आमी पळोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 28 वाच. जेजून ही उतरां उलोवन जाताना ही उतरां म्हळ्यार तुमकां कळटा मू थंय 5, 6 आनी 7 3 अवस्वर आसात पर्वत प्रसंगाचे वय मू. ते 5 थावन सुरू जाता, 3 1 थावन 3 अवस्वर सगळे 3 दीस 3 राती तो उलयलो वय मू. लोकांचो मो अन्न उदक खाण जेवण सोडून लोक बसून आसलो आयकूंक. तिसऱ्या 7व्या म्हळ्यार तिसऱ्या अवस्वरांत लास्ट हे उतार सांगचें ताणें. 5, 6, 7 3 अवस्वर उलोवन जाल्या उपरांत लास्ट हे उतार सांगता 28. आतां वाच. जेजून ही उतरां उलोवन जाताना हे 3 अवस्वर उलोवन जाले, पर्वत प्रसंग जालो, 3 दीस 3 राती तो उलयलो. निमाणे ताणें सांगलें. लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो. लोक ताची शिकवण आयकून कितें जालो? आज आमी कित्याक विस्मीत पावाजे? हें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी विस्मीत पावाजे. देव कितलो पदवेदार म्हणून. न्ही कोणी संवसारांत कोणी जादू करता, कोणी मंत्र करता, कोणी एकलो माथ्यार हात दवरून पडटा, ती विस्मिता न्ही मोगाळ भावा भयणीनो. ती सदां काळ जावन आसतली पृथ्वी आसता पर्यंत. ती विस्मिता न्ही. सोम्यांक आयकल्लो लोक विस्मीत पावलो म्हणटा. कित्याक विस्मीत पावलो? आयकुया. कित्याक तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी शिकयतालो. अधिकार असलेल्या मनशा बरी तो शिकयतलो. तांच्या शास्त्र्या बरी शिकयनातलो. निजाकी तो अधिकारी वैगिने, पदवेदार वैगिने, तो खंयचो अधिकारी? आयकुया. हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 3 वळ 5 वाच. हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 4 आनी 5 वाच. खंयचो अधिकारी तो पळया आमी. आयकुया. मोइजे देवाच्या घरांत एक विश्वासी साकरा बरी म्हणजे देवाच्या घरांत विश्वासी चाकरा बरी काम करतलो. देवान फुडें सांगूंक आसल्या संदेशाक साक्ष दितलो. साक्ष दितलो. पुढे सांगूंक असो संदेश म्हळ्यार कितें? पुढे देवाचो पूत येवचो आसलो वय मू. त्याच संदेशाक ताणें साक्ष दिली. ताणें साक्ष दिली जेजू क्रिस्ताकच आनी कोणायकी ताणें साक्ष दिवना. उपरांत पूण क्रिस्त पुता बरी देवाच्या घरचो विश्वासी अधिकारी. देवाचें घर म्हळ्यार सर्ग मोगाळ भाव भयणीनो. देवाचें घर म्हळ्यार कितें? हो सर्ग. आनी ह्या सर्गाचो अधिकारी कोण? जेजू क्रिस्त स्वामी मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी कोणी न्ही. देखून सर्गींचो अधिकार घेवन पिडेस्ताक गूण करतलो. देव सारकी धांवडयतलो. उदकाचेर ताका पदवी आसली न्ही. मेल्ल्यांचेरूय ताका पदवी. सगळी पदवी तो चलयतलो मोगाळ भाव भयणीनो. आनी असलीं उतरां आयकून लोक कितें जालो? विस्मीत जालो. परगट जातना आमी कितें पावाजे? तकली उबारन आमी संतोष पावाजे. आनी ह्या खातीर हर गांधीजी कोणी देवाचे उतर परगट करतना तकली पोंदा घालची, या इल्लीशी झेम काडची, इल्लें मोन तिसरीशी आमी दवरूचें न्हय. कित्याक अधिकारान भरलेलें उतार हें. परगट करतलो सेवाक एक अधिकारान तुका उतार दिता. तें जातलें, तें घडतलें. कित्याक अधिकारान भरलेलीं उतरां तुमी आतां इतले वेळा आयकल्लीं. हर एक उतराक अधिकार आसा की ना? जावं म्हणलें जालें, यो म्हणलें आयलें, राव म्हणलें रावलें. अधिकार आसा सोम्या लागीं मोगाळ भाव भयणीनो. ह्याच अधिकाराक आमी खाल जावया. तो आमचेर संपूर्ण अधिकार चलोवन दी. कितलें तो अधिकार चलयता तितलेंच आमकां बरें जातलें. हेंच बरेंपण आमकां हांगा आसल्या हर एकल्यांक तुमकां आयकून दी म्हणून, मेळोवन दी म्हणून हांव तुमचे खातीर मागतां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.